अभंग म्हणटा ते आमकां खबर आसा की फक्त एक शब्द न्हय तर एक म्हाका दिसता आत्म्याचो एक आवाज आनी आमकां देवा कडेन जोडपी एक पवित्र मार्ग आसा. हो केवळ एक सांस्कृतिक कार्यक्रम न्ही पूण आमच्या वारकरी परंपरेचो आनी अध्यात्मिकाचो उत्सव. नाद, सूर आनी भक्ती हांचे अलौकिक संगम. विठ्ठल नावाच्या गजरेत आमचे मन, आत्मा आनी आमची भावना स्पर्श करपी ही एक संगीतमय यात्रा. खूप खुशी दिसता भुरग्यांक पळोवन. आम्ही सदां म्हणटा काल बियान पयले उसगांव 10,000 वयर आमचे सगळे तरुण, आमची महिला एक वेगळे तरेचो आनंद अभंग रिपोर्ट ताचे त्यांनी घेतले. आयज तरुण पिढीक वेगळे तरेन एक आध्यात्मिक शब्द म्हाका मातशें प्रोनाउन्सिएशन चुकता केन्ना केन्ना पूण एक म्हणजे एक नवे जेनझीचो आमी जेन्ना उल्लेख करता आनी देशाचे प्रधानमंत्री बी म्हणटा एक केवल एक उत्साह नहीं, एक उत्सव नहीं, बल्कि हमारी सामूहिक चेतना और आध्यात्मिक शक्ति का प्राकृतिकरण है. म्हणजे आमकां वेगळे तरेन फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करपाक जाय. आनी हांवें एक ठरयल्लें आसा की आयज सत्तरी आसूं काय उसगांव आसूं एक वेगळे तरेन जे आमचे तरुण पिढीक जाय, जे आमच्या लोकांक जाय, जे 18 वर्साचो भुरगो जाता काय 17 वर्साचो भुरगो जाता काय 16 वर्साचो भुरगो तेजे मनान कितें आहा आनी वेगळे तरेन वेगळी दिशा आमी एक वेगळे तरेचें उदाहरण आमचे सत्तरी फर्स्ट आणि उसगांव फर्स्ट म्हणून आमी तुमच्या मना सारखे जे कार्य करपाक जाय तुमचे विचार घेवन आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी करतले. जेनझी म्हाजी हांव जेनझी आमी सगळे आमचे झेडपी मेंबरान जेनझी आमची समीक्षा आसा आनी कोण तुजे वयाचे ना म्हाका दिसता म्हणटा सगळ्यांक जेनझी हे सगळे व्हॉलंटियर जेनझीचे म्हणजे 18 वर्सां उपरांत काय 17 वर्सां उपरांत 25 पर्यंत काय 24 पर्यंत काय 25 पर्यंत तुम्ही जे एज ग्रुप तुमचे आयकून ह्या सत्तरी नवे तरेन घडोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. राजकारण कुशीक राजकारणाच्या फुडें वचून एक नवे तरेचें वातावरण आनी नवे तरेची उर्जा ह्या सत्तरीन आमी फुडें व्हरपाचो आनी घडोवपाचो आमचो पूर्ण प्रयत्न आसतलो आनी ह्याच तरेन आमकां फुडें वचपाक जाय. The voice for Coin.